शिवोले श्री स्वामी समर्थाच्या मठात स्वामी भक्त भूषण गुरुदास पै हांणी बरयिल्ल्या गुरुशांती भक्ती संगम ह्या पुस्तकाचो लोकार्पण सुवाळो जालो। हजारांनी भाविक स्वामीचे दर्शन घेवपाक हजर राविल्ले। पळयात ते खीण। ह्या सुविधा भितर फर्स्ट ऑफ ऑल अक्कलकोट वचपाची किंवा येवपाची ही म्हायती आसा। तशेंच शिर्डी मठा बद्दल देवळा बद्दल डिटेल्स, तशेंच कांय लिला स्वामी समर्थाच्यो त्यो कांय डिटेल्स आसा। तशेंच गोंयची 5 टोटल 6 पूण मेन म्हणजे 5 देवळां भितर कवर केल्ली आसा। हातूंत मेर्शी मेन म्हळ्यार हें शिवोली, त्यानंतर मेर्शी, बेती, तशेंच साखळेगावी जाल्ले आनीक मडगांव समर्थगड मडगांव हांची म्हायती दिल्ली आसा। तशेंच आमचो स्वताचो अनुभव वॉटर भितर आसा। आनी तशेंच फर्स्ट टायम उमेश बाईन जेन्ना अनाउन्समेंट दिलो तेन्ना 5 जाणांनी तुमची ह्या मठाक आपली स्वामी समर्थाचो एकोच पावलो ह्या बद्दल सांगिल्लें आसा। ते तुमकां वचपाक मेळटलें। चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ती जर टीम नासली जाल्यार आयज हांव पंचायतीची कारभारान नासलो। सो हांव चडांत चड आमच्या टीमीचे चडांत चड देव बरें करूं आमचे प्रेमानंद बाई, येदूबाई, नितीन सगळे जी आमची समर्थन संघटनेची टीम आसा, निलेश भाऊ जी आमकां लीड करता, देव बरें करूं। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।